आयज गोंय राज्यान आमी आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान खुबशे असे विशय हांव चर्चेक आयिल्ले आसा आनी हांव आयज पेडणेचे आमचे सगळे भाव भयण तुमकां सगळ्यांक हांव आश्वासन दिता आमी ऑलरेडी प्लॅन जो आयजच्या दिसा तो प्लॅन अस्तित्वान ना. आमी ऑलरेडी त्या तरेन फायल मुवमेंट करून तेजे नोटिफिकेशन बी आमी सगळे काढलेले आसा. पूण तुमकां हांव आयज आश्वासन दिता कित्याक काही असे बी लोक आहा की लोकांक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. आयजच्या दिसा परत एकदा एक नवी सुरवात घेवन आयज मोपाचो एअरपोर्ट आयलो. मोपाच्या एअरपोर्टच्या माध्यमांतल्यान पेडणेच्या लोकांचो वेगळ्या तरेचो विकास जावपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. आयुष्याचे हॉस्पिटल आयले. केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान हे दोन प्रकल्प जे आमच्या गोंय राज्यान आयल्या. आयज पेडणे तालुक्यात वेगळ्या तरेचो विकास आनी विकासाची धारा करपाक सरकार फुडें सरल्या. पूण आयज हांव प्रत्येक पेडणेकाराक आनी प्रत्येक आमचे पेडणेचे आमचे भाव भयण आनी सगळी महिला हो प्लॅन आयजच्या दिसा हो अस्तित्वान ना आनी हो अस्तित्वान नासल्यान तेजेर आनी चर्चा करपाची गरज ना. हांव एक तुमकां आश्वासनां दिता की प्रत्येकाची घरां की इतल्या वर्सां अडचण नाशिल्ली कोणीच इतल्या वर्सां लक्ष दिवंक ना की ह्या प्लॅनाचेर आमी लोकांची घरां आमी सेटलमेंट दाखोवपाची गरज आहा. सेटलमेंट आमी दाखोवपाची गरज आहा आनी त्याच बरोबर लोकांची घरां प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आनी लोकांक आनी प्रत्येक गरीब मनशाक प्रत्येक आमची भयण जी थंय रावता तुमच्या प्रत्येकाचे घर वेगळ्या तरेन प्रोटेक्ट करपाचो सरकाराचो उद्देश आसतलो. हांव एक सांगूंक सोदता तुमकां की पयलींच आमी निर्णय घेतलेलो आसा. आयजच्या दिसा शब्द खंयचोय वापरा अभियन्स वापरा काय स्क्रॅप वापरा ताका काय अर्थ ना. पण आयज हांव शब्द दिता हेजेर आनी चर्चा फुडें कांय अर्थ ना ते फुडें करून कित्याक हो प्लॅन म्हाज्या माध्यमांतल्यान तरी म्हाज्या मनांतल्यान तरी हो प्लॅन हांवें काडून कुशीक दवरलेलो आसा. हो प्लॅन जो आसा पेडणेचो झोनिंग प्लॅन ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांचो विकास करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या. गोंय राज्यान विकास जावपाची गरज आहा. पूण हो प्लॅन आयजच्या दिसा हांव तुमकां सगळ्यांक शब्द दिवंक सोदता पेडणेच्या गांवांचे लोकांक आमचे सगळे भाव भयण पेडणे मतदारसंघ आनी मांद्रे मतदारसंघाचे खुबशे असे सरपंच पंच म्हाका येवन मेळोन गेले आनी तांचे एकूच हे आशिल्ले की प्रत्येक गोष्ट आमी तांकां सांगलेले आसा की आमी कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां मदीं वयतले आनी काय हरकत ना. आयच्या दिसा आमचे जे कन्सल्टंट आमी घेतले ते कितें आहा घाई काय ना आमकां कांयच घाईन करपाचें ना. आनी आयच्या दिसा आमी हो जो प्लॅन जो आसा ताका कांय म्हत्व उरना कारण आमी जेन्ना ऑलरेडी सांगलेलें आसा की म्हत्व आनी आमी डिनोटिफाय करता प्लॅन डिनोटिफाय करून तो प्लॅन आमी कुशीक काडटा. वेगळ्या रितीन आमी नवीन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुमकां सगळ्यांक व्यवस्थीत कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन राजकारण हे कुशीक दवरून लोकांक आनी प्रत्येक पंचायत प्रत्येक महिला प्रत्येक म्हणजे पेडणे गांवाची भयण हांकां सगळ्यांक जेंची आपली घराची चिंता आहा जे इतल्या वर्सां हेजेर कोणी लक्ष दिवंक ना हे लक्ष दिवन ते फुडें व्हरपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. आयजचे दिसा हो प्लॅन जो आसा हो अस्तित्वान ना आनी तुमी कसलीच चिंता करपाची गरज ना. हांव म्हाजे वडील बी गोंय राज्यान मुख्यमंत्री आशिल्ले इतल्या वर्सां आमी सदांच लोकांक घेवन बरोबर आमी फुडें सरल्या. भारतीय जनता पार्टीचे केंद्र नेतृत्व बी त्यांची विचारधारा आसा आनी तांकां जाय की सगळे गोष्टी आमी वेगळ्या तरेन फुडें व्हेल्ले जाय. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें व्हेल्लेले जाय. लोकांचो आवाज लोकशायेन हांव सदां म्हणटा की लोकांचो आवाज हो सगळ्यात व्हडलो आवाज आसता. आयजच्या दिसा हो पेडणे झोनिंग प्लॅन जो आहा हो अस्तित्वान ना. जे परत एकदा जेन्ना प्रोसेस काय केन्ना विचार येता तेन्ना आमी तो वेगळ्या तरेन ते आमचे कन्सल्टंटाक घेवन लोकां मदीं पयलीं वचून लोकांचे कितें विशय आसा ते आयकून घेवन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे म्हाजे तुमकां शब्द आहा. आयज नवरात्री येतली तुमकां नवरात्रीची सगळ्यांक शुभेच्छा. 15 तारखेर नवरात्री आसा पण त्याच बरोबर हे नवरात्री बरे भशेन जावचे. पेडणेकाराक प्रत्येक पेडणेचे महिला प्रत्येक पेडणेकाराचे म्हजो भाव एक लक्षात घ्या हो म्हाजो शब्द आसा. आयज जी गोष्ट अस्तित्वान ना तो अस्तित्वान ना आनी आयजच्या दिसा हो प्लॅन अस्तित्वान ना म्हणून हो शब्द तुमकां हांव दिता आनी कांयच काळजी करपाची गरज ना. जेन्ना हो विशय येतलो तेन्ना तुमचे मदीं येवन चर्चा करून प्रत्येक हांव स्वता येतलो तुमचे मदीं चर्चा करून मागीर केन्ना येता तेन्ना विशय जेन्ना तुमकां दिसता की फुडें व्हरूंक जाय आमी एकमेकाक सहकार्य घेवन ते आमी फुडें व्हरया. आयजच्या दिसा हेजो उल्लेख करून कांय अर्थ ना. नवरात्रीची तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. आयजच्या दिसा हो प्लॅन अस्तित्वान ना म्हणून हो शब्द तुमकां आयजच्या दिसा हांव दिता. देव बरें करूं.